Devazo sub tu, ai loi devun sausaran. Gilita sub tu kai kung krauta. Uloi amche koreru uloi, zagoi amchi monazagoi, boramchi torna, tuja sobdanbo, mokache zaudi, amche huto, boramchi torna, tuja sobdanbo, mokache zaudi, amche huto. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मोगच्या बाबा भणीनो, आमी देवाक दिनवासुया जेन्ना ह्या दिनवासनेच्या बलिदानांत आमी वांटो घेता. आनी देवाक दिनवासतना अदीक आनी अदीक जेजूक आमच्या जिवितांत आमी जागो दिवंक, आमच्या काळजा मनांत आमच्या जिवितांत जेजूची शिकवण आमी आमची करूंक आनी हीच शिकवण परगटूंक प्रवादीक आमचें आपोवणें आमी जिवंक आमकां ह्या मिसांत कृपा मागुया. आयज सांत पेद्रू धर्मदुताचे संस्थेच्या वावराक भेटयल्लो आयतार, डे ऑफ द कॉज ऑफ पॉन्टिफिकल सोसायटी ऑफ सेंट पीटर दी एपॉसल. ही कितें भाशेन ही सोसायटी, पॉन्टिफिकल सोसायटी, ही संस्था बरो वावर करता आनी अदीक आनी अदीक ह्या देवाच्या उतराची परगटणी जावची, सगल्यांक देवाचें उतर परगट जावचें हाचे बाबतींत वावुरता. तर ह्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. आनी ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमच्यो सगल्यो गरजो देवाच्या हातान आमी घालुया. आज जी कोण आपलो जल्माचो दीस मनयतात, कसले दुसऱ्या खेरीत दिसाचो उगडास करतात, कसले समारंभेचो, तांचे पासत आमी देवाक दिनवासुया. जी आमची कोण भावा भयणां पिडेंत आसात तांचे पासत आमी मागुया. सगल्यो आमच्यो गरजो देवाच्या हातान आमी घालुया. आनी हे पवित्र भेटेन फावो ते परी वांटो घेवंक ह्या वेळार आमच्या चुकीचो उगडास करून बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पुरिदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे बसत घेवन सदांच सांकवार मारयेक, सगल्यांक दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोर पुदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Moi ma te fa pun sorhe
आणि शांतीताच्या इष्टांक संसारी मोहिमा देवाक उंचोले आणि शांतीताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या तोर वैभवा पासोन आम्ही तुका वाकांताव मोहिमा देवा उंचोली आणि शांतीताच्या इष्टांक संसारी मोहिमा देवा उंचोली आणि शांतीताच्या इष्टांक संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूत कोण तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे मोहिमा देवा उंचोली आणि शांतीताच्या इष्टांक संसारी मोहिमा देवा उंचोली आणि शांतीताच्या इष्टांक संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा देवा उंचोली आणि शांतीताच्या इष्टांक संसारी मोहिमा देवा उंचोली आणि शांतीताच्या इष्टांक संसारी प्रार्थूया मोगाळ बाप्पा पडलोलो संवसार तुज्या पुताच्या कालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें तशें सासनाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो गरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजूर चलयता सासनाक आमेन. एसेकियल प्रवेद्याचे पुस्तक हांवें वाचप. त्या दिसांनी आत्म्यान म्हजे भितर येवन म्हाका उबो केलो आनी तो म्हजे कडेन उलयता तो हांवें आयकलो. ताणें म्हटलें, मनशाच्या पुता हांव तुका इस्रायलाशीन म्हजेर फितुरी केल्ले पुर्जेशीन धाडटां. ती आनी तिची पुर्वज आसून पर्यान म्हजेर कळपलतात. तांच्यो पूत धुवो आपल्या वाद्याच्यो आनी धारून जाल्यात. तांचें शीन तुका धाडटा. तांकां अशें सांग, सर्वेस्पोर अमकें अमकें सांगता. ती आयकूंक वा ना आयकूंक आपणा मदें एक प्रवादी आसा म्हूण ते फितूर घराण्यान घुमून येतले. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा आमची काकलूत कोर तू
तुझेरूच आसा आमची नदर सर्वेस्परा आमची काकलूत कर तुझेरूच आसा आमची नदर स्वर्ग तुझें ठिकाण थंय म्हजे दोळे तुजे रुबान लायता जशे चाकुर्णीचे दोळे आपल्या धोनयाच्या हाताचेर घोट लायलोले आसतात सर्वेस्परा आमची काकलूत कर तुझेरूच आसा आमची नदर जशे चाकुर्णीचे दोळे आपले घरकान्नीच्या हाताचेर घोट दवरलोले आसतात तशीच आमची नदर सर्वेस्पर आमच्या देवान आमची काकलूत करीसोर ताचेरूच लायलोली आसा सर्वेस्परा आमची काकलूत कर तुझेरूच आसा आमची नदर काकलूत कर सर्वेस्परा आमची काकलूत कर मुनीस आमची एकदम चड बेपरवा करतात खरेंच आपलीच बोडाय दाखयतल्यांच्यो मस्कुऱ्यो गर्वान फुगलोल्यांची बेपरवा आमकां एकदमूच भोगूंक पडटा सर्वेस्परा आमची काकलूत कर तुझेरूच आसा आमची नदर भाग्यवन पावलून कोरिंथकराक बरयलेले दुसरे चिटीवेले वाचप भावा भयणीनो इतले उत्तम प्रकाशने पासत आगोरवान फुलोना जावंक म्हाका सैतानाक म्हजे कुडीक दिला एक कांटो हो कांटो सैतानाचो एक दूत हेच विशीं 3 फावटी प्रार्थना करून तांतलो म्हाका निवार म्हूण हांवें सोम्याक मागले पूण त्याने म्हाका अशें म्हणलें म्हजी मोजत तुका पुरो कित्याक अस्कोतायन म्हजें बळ संपूर्णायन दिसून येता देखून क्रिस्ताचें बळ म्हजे सवे वच्चाक खुशेन म्हज्यान अस्कोतायची वडवीक करतलो म्हणटोच क्रिस्ता खातीर म्हज्या अस्कोतायन अपमानांनी अडचण्यांनी दुमाळ्यांनी आनी तळमळ्यांनी हांव मुरगोडटा कित्याक जेन्ना हांव असो तेन्ना हांव सोक्तीवन देवाचे उतोरे देवाचे व्हड उपकार हाल्लेलुया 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 सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा गरीबाक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं
Marco Pormone, Gesù Cristace, Shuhu Mortoman. 모이마 두가 소며 जेजू थंय तावन भायर सरून आपल्या गांव घरा गेलो आनी ताचे शिसूय ताचे बरोबर गेले आनी सोनवार पावतूच तो देवस्थानांत शिकोवंक लागलो आनी सोबार जाणां ताका आयकून ताचे शिकोवणे विशीं अजाप जावन म्हणटालीं हें सगळें हाका खंयचें आयलें आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय कसली आनी ताच्या हातांनी असलीं विजमितां घडटात तीं कशीं हो तुवय न्हय गाय मारयेचो पूत जाकोब जुजे जुदास आनी शिमाव हाचो भाव ताच्यो भयणी हांगा आमचे मदें रावतात न्हय आनी तीं ताचे विशीं घुस्पतालीं पूण जेजून तांकां सांगलें प्रवाद्याक फकत आपल्याच गांवांत आपल्याच गोराब्यांत आनी आपल्याच सोयऱ्या दायऱ्यां मदें मान ना आनी थंय कसलेंच विजमीत करूंक ताका मौन जायना जालें आनी थोड्याच वायटाकारांचेर हात दवरून ताणें ताका बरी केली आनी तांच्या अविस्वासा विशीं ताका अजाप दिसलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता मोगाच्या बाबा भयणीनो एब्राहम लिंकन जेन्ना अमेरिकेचो राष्ट्रपती जालो प्रेसिडेंट जालो तेन्ना ताचो बापूय मोची आसलो मोचे करतालो वॉज अ शू मेकर आनी जायत्यांक हें ऑफेन्स कशें दिसलें एक मोचीचो पूत प्रेसिडेंट जावप राष्ट्राचो पती जावप राष्ट्रपती जावप कित्याक जायते थंयसर ग्रेस्त आसले तांकां दिसलें एरिस्टोक्रेट्स तांकां दिसलें तो तांचो होक दे वर फिलींग दॅट इट वॉज देयर रायट टू बी द प्रेसिडेंट दे आर रायट तांचो होक तांणी जावंक जाय आसलें पूण हे भाशेन घडलें कित्याक ताचो स्वभाव बरो मनीस बरो ताचो वावर बरो तो सोत उलोवपी आनी हे जायते आमी ताचे आमच्या एब्राहम लिंकनाचे आमकां खबर आसा आनी जेन्ना तो पयलेच फावटी आपलें भाशण दिवपाचो आसलो ताचें इनॉग्रल एड्रेस तेन्ना एकल्यान ही वॉज अ एरिस्टोक्रेट कोण एकलो उबो रावलो ग्रेस्त मनीस ताणें म्हणलें मिस्टर लिंकन यू शूड नॉट फॉरगेट दॅट युअर फादर यूज टू मेक शूज फॉर माय फॅमिली आनी सगळे व्हडल्यान आसले खूब फकाणां गेली ताची आनी तेन्ना लिंकन बरो स्वभावाचो मनीस पासियेंसाचो सस्निकायेचो ताणें शाणेपणान एक जबाब दिलो आनी ताणें अशें म्हणलें सर I know that my father used to make shoes in your house for your family and there will be many others here. हांव जाणा म्हजो बापूय तुमचे फॅमिलीक मोचे करतालो तुमगेर येवन जायत्यांचे हांगासर आसात तांचे करतालो आनी मुखार म्हणलें his shoes were not just shoes, he poured his soul in it. तो बेश्टोच मोचे करनालो तो खरेंच दान मोन घालून आपलें काडीज मोन घालून ते मोचे करतालो कश्ट करून मोचे करतालो I want to ask you, have you any complaint? कितें तुका कंप्लेन कशें आहा मोचे सारकें जावं ना कितें बिकॉज I know how to make shoes myself. हांव खूब जाणा मोचे करपाक. If you have any complaint, I can make another pair of shoes. तुका तर कंप्लेन आसा जाल्यार हांव आनीक तुका मोचे करून दिता. एन निमाणें तेणें म्हणलें I am proud of my father. ही दुबावगिरीत आमी जायते फावटी खबर आमी आयकल्या वाचल्या पूण हांवें म्हणलें होच एक इन्सिडंट घेवन हीच खबर घेवन आमकां नियाळाक फायद्याक पडटलें म्हणून ही ताची खबर हांवें तुमकां सांगल्या आमी शुभ वर्तमानान नदर मारया जेजू आपल्या गांव घरा गेलो आनी ताचे शिसूय ताचे बरोबर गेले आनी मागीर तो देवस्थानांत गेलो उबो रावलो वाचूंक सुरू केलें आयज आमी मार्कुच्या 6व्या आवेस्वरांतली वडी 1 ते 6 आमी वाचता आनी हेंच आमकां लुकाच्या 4थ्या आवेस्वरान मेवता वडी 16 ते 20 आनी तशें मातेवाच्या 13व्या आवेस्वरान आमकां मेवता आमी लुकाच्या आवेस्वरान ते आमी नदर मारले थंयसर ताजो जेजूचो जाहीरनामो अ मॅनिफेस्टो
दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक कोयत्यांक सुटका परगटूंक हे भाशेन तो वाचता परगट करता आनी हांगासर तो उबो रावन वाचल्या उपरांत सगळीं अजाप जातात ताचे शिकवणे विशीं अजाप जावन म्हणटाली हें सगळें हाका खंयचें आयलें आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय कसली जायतीं जाणां खुशाल जालीं आयकून अजाप जालीं आनी जायत्यांनी अशें म्हणलें तो थंय न्हय काय तो कार्पेंटर मरे ताचो बापूय कार्पेंटर थंय ताची मांयक आमी वळखता तो मारयेचो पूत जाकोब जुजे जुदास शिमाव हाचो भाव ताचे भयणी हांगा आसात आमचे मदें रावतात न्हय आनी ती घुसपावंक लागली हो खरेंच एक प्रवादी कसो हो खरेंच देवाचो पूत जे भाशेन ताणें आयकल्लें आनी ताचे भाशेन जायतो घुसपाक गोंदळ जालो प्रवाद्याक जेजू म्हणटा प्रवाद्याक फकत आपल्याच गांवांत आपल्याच घराब्यांत आनी आपल्याच सोयऱ्या दायऱ्या मदें मान ना ही जेजूची वयल्या वयर उतरां न्हू ही खरीं उतरां जी आमी अणभवल्यांत आनी असलो अणभव आमकां आसा उदी करून याज्ञिकांक म्हणया माद्री भयणीक आमकां जायत्यांक जी जेजूचो वावर करतात तांकां असलो अणभव आसा जेन्ना तूं प्रवादीक आपोवणें जियेता तेन्ना असलो अणभव चाखूंक आमकां सोयेक मेवता आमी प्रवाद्याची शिकवण हांगासर ओ जेजूची शिकवण जायत्यांनी मानून घेतली जायत्यांनी ती नाकारली आनी हें आतांचेंच न्हू आदी लोगून आमी पळयता आदल्या कोरांत आमी पळयता जावं तो जेरेमेस प्रवादी जावं तो इजायास प्रवादी जावं तो एजेकियल प्रवादी तांची शिकवण जे तेन्ना परगट्टाले सगळ्यांनी मानून घेवंक ना जायत्यांनी तांची शिकवण नाकारली तांकां मारूंक सोदलो जे भाशेन जेजूक ते फातरावंक सोदताले जेजूक वयरसावन सगळा ओडोवंक सोदताले जेजूक ताणें पोटयो म्हणलो जेजूक म्हणलो तुजेर देंवचार बसला आनी हे भाशेन जायतीं उतरां उलयलीं जायतें ताका सोंसूंक पडलें आयज आमकां पयल्या वाचपान अशें मेवता त्या दिसांनी आत्म्यान म्हजे भितर येवन म्हाका उबो केलो एजेकियल प्रवादी म्हणटा आनी तो म्हजे कडेन उलयता तो हांवें आयकलो ताणें म्हणलें मनशाच्या पुता हांव तुका इज्रायलाची म्हजेर फितुरी केल्ले पोरजेची धाडटां ती आनी तिचे पुर्वज आजून पर्यंत म्हजेर खोलपल्यात अशें आयकनात देव एजेकियल प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान उलयता देवान जाय त्या प्रवाद्यांक धाडले आनी शेवटाक अशें म्हणलां सर्वेस्पर अमकें सांगता ती आयकूं वो ना आयकूं आपणा मदें एक प्रवादी आसा म्हूण त्या फितूर गोरण्यांक गमोवन येतलें तूं प्रवादी कसो परगट कर भियेनाका तुका जाय तें सोंसूंक पडटलें मोगाच्या बाबा म्हणून जेजू खूद देवाचो पूत जेजू संदेश जालो आनी संदेशकार जालो खूद ही बिकेम द मॅसेज एंड द मॅसेंजर आनी अशें परगट्टा आसतना जाय तें ताका सोंसूंक पडलें आमी दुसरें वाचप भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप आमी आयकलां भाग्यवंत पावलूची आमी खबर जाणो भाग्यवंत पावलू क्रिस्ताचेर आनी क्रिस्ताच्या पाटलावदारांचेर आड आसलो आनी तांकां पिडापीड दितालो पूण जेन्ना ताचें मन बदल्लें ताचें कन्वर्शन जालें तेन्ना जेजूक वेंग मारली आनी ताकाय एक प्रवादी कसो हेंच सोंसूंक पडलें हेंच ताका अणभवूंक मेळ्ळें जें जेजून अणभवलें कित्याक तो अशें म्हणटा म्हाका म्हज्या जिवितान एक कांटो कसो आसा इतल्या उत्तम प्रकाशन्या पासत हांव गर्वान फुलोना जावंक म्हाका स्वतांक म्हजे कुडीक दिला एक कांटो हो कांटो सैतानाचो एक दूत हाचे विशीं 3 फावटी प्रार्थना करून तांतलो म्हाका निवार म्हूण हांवें सोम्यांक मागलें पूण ताणें म्हाका अशें म्हळें म्हजी मोजत तुका पुरो कित्याक असोक्तायेन म्हजें बळ सपूर्णायेन दिसून येता माय ग्रेस इज इनफ फॉर यू तूं जाय तें सोंसतलो आनी मागीर तो शेवटाक म्हणटा क्रिस्ता खातीर म्हज्या असोक्तायांनी अपमानांनी अडचण्यांनी दुमाड्यांनी आनी थोडमाड्यांनी हांव मुरगडटां ताणें जाय तें सोंसलें जाय ती पिडापीड सोंसली शेवटाक ताका मरचें पडलें मोगाच्या भावंडो हें एक प्रवाद्याचें काम जें जेजून केलें तेंच आमी जेजूच्या पावलांनी चलून करूचें बावतिस्मा उदेशी हो प्रवादीक आमकां हें आपणें मेळना आनी ह्या देवाचें उतर आमी परगटूंक गरजेचें जें आमकां जाय तें सोंसूंक पडटलें
जायतीं जाणां घोडी आमचें आयकुचें नात, जायतीं मानून घेतलीं. पूण जे भाशेन पावलून सोंसलें, जे भाशेन प्रवाद्यांनी सोंसलें, जावं तो एजेकियल, जेरेमियास आनी इजायास, तेच भाशेन आमकांय सोंसूंक पडटलें. पूण जेजू म्हणटा, माय ग्रेस इज इनफ फॉर यू, माय ग्रेस इज इनफ फॉर यू. मोची मोजत तुका पुरो, कित्याक असोकतायेन मोचें बोड सोपुर्नायेन दिसून येता. मोगाच्या भावणो, हांगासर आमी पळयता ह्या शुभ वर्तमानान जायतीं भाव भयणां अजाप जालीं. जायत्यांनी म्हणलें, हो कोण, हो एक थवयाचो पूत, हो तवय खूद तवय, आमी ताच्या बापायक वळखता. जेन्ना आमचे भितर हांवपण आसता, हांवपण इगो, वो जेन्ना आमचे भितर प्रायड आसता, गर्व, जे भाशेन आमी पळयलें, जे अब्राहम लिंकनाक जे ग्रेस्कायेन बोल्लोले आनी व्हडलें व्हडलें शिकोवप केल्लें, ते भाशेन ताका ताणी किंकोत केलो, ताची टिका केली. तेच भाशेन जेजूची जे कोण जाणार आसले घोडी थंयसर, ताणी टिका केली. जे कोणाक हांवपण आसलें, इगो आसलो, जे कोण तांकां गर्व आसलें, तांणी आडकोडी घातली. आनी जेन्ना असलें आमकां आसता, तेन्ना आमच्या जिवितान उत्सुऱ्यां विस्मितां घडची नात. कित्याक देवाचें उतर जेन्ना आमी आयकता, आमच्या काळजान आमी भितर घेता, आमचें जिवीत आमी बदलता, आमच्या जिवितान उत्सुऱ्यां विस्मितां घडटात. हांगासर दिल्लें आसा हें शुभ वर्तमानान. आनी थोड्याच वायटाकारांचेर हात दवरून ताणें तांकां बरी केली. ताणें ताचें उतर आयकलें. ताणें म्हणलें, हांगासर उत्सुऱ्यां विस्मितां करून फायदो ना. जेजून म्हणलें, कित्याक ही म्हाकाच आनी म्हजें उतरूय मानून घेनात. आनी हेच भाशेन जेन्ना आमी जेजूक आमच्या जिवितान जागो दिना, ताच्या उतराक जागो दिना, तेन्ना आमच्या जिवितान उत्सुऱ्यां विस्मितां घडची ना. पूण तेच बरोबर जेन्ना आमी संदेश आनी संदेशकार जाता, तेन्ना आमची लोक टिका करतलो, आमकां नाकारतलो, आमकां कोश सोंसूंक पडटले, जायते सोंसूंक पडटा, जायते जाण उलयतले. कित्याक एका प्रवाद्याक ताच्या घरच्यां मदें, ताच्या सोयऱ्या दायऱ्यां मदें, ताच्याच गांवघरा मान ना, असलें आमचें जिवीत. आमकां सगल्यांक हो प्रवादीक कार्य दिल्लें आसा, तेन्ना आमी जेजू भाशेन आमी जावया. हो बरो वावर आमी परगटुया, जेजूचे संदेशकार आमी जावया. आमी संदेश आनी संदेशकार आमी जावया आनी सदांच जेजूच्या उतराची, जेजूच्या मोगाची परगटणी आमी करूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया. आमचो बाबार्थ आमी उच्चारुया. सोतमंत देवाक, सोर पुदिदार बापाक, स्वर्गानी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीं संभवलो, अंकवार मरियेंतावन जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कोश्ट सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर पुदिदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गोसो देवाच्या हातान आमी घालुया. आमचो जबाब जातलो, आमचे मागणे आयकून घे बापा. पवित्र सुबेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्याक फावो जाल्लें आपोवणें देवाचें मोगाचें देणें म्हूण स्विकारून आपल्या आपोवण्यांक सोंपता ते पोरी आपले मुणयारपण सोलोवंक आनी आपले पोरचेक जेजूचे नीज रूपकार ते जावंक पावूंक तांकां बापाचें बोल मागुया. आमचो जबाब, आमचे मागणे आयकून घे बापा. देशाचो आनी राज्याचो कारबार चलोयतल्या फुडाऱ्यांनी वेगळोचार आनी फुटी घालपाचें मोन सोडून निस्वार्थीपणान आनी जबाबदारेन पोरचेची सेवा करूंक
आनी अदीक करून दुबल्यांची आनी भायरायलोल्यांची निगा घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. सभाव, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आख्खे मनशाकुल देवान रचलोली आनी आशिर्वादायलोली फामील म्हूण वळखून दर एका व्यक्तीक जेजूच्या रुपान आमचे वाटेचो सांगाती आनी इश्ट कसो पळोवंक आनी ताका मोगान आनी मानान लेखूंक आमकां बापाचो उजवाड मागुया. सभाव, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयज पॉन्टिफिकल सोसायटी ऑफ सेंट पीटर दी एपॉसल हे संस्थेच्या वावराक भेटयलोलो आयतार. तर ह्या संस्थेच्या वावरा पासत मागतना आमचे मिस्योनारी कार्य मानून घेवन जेजूची कोतकोतीत आनी दिरादीक मिस्योनरां कशीं चलोवंक आनी आमचे मोदली मिस्योनारी आपोवणी उपजूंक गोडटा ते भाशेन आमचो तेंको आनी सहकार आमी दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जबाब, आमचे मागणे आयकून घे बापा. जायतीं आमची भाव भयणी आजून पिडेंत आसात. दुसरी महामारीचो परिणाम कसो जायते कोस्ट त्रास भिरांत भोगतात. तर कोश्टवतल्यांक गोठाय आनी कृपा दी म्हूण आनी तांकां आदार दितोल्यांक आशिर्वादांनी बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब, आमचे मागणे आयकून घे बापा. थोडो वेळ ओगीच रावन आमच्यो कासकी गरजो देवाच्या हातान आमी घालुया. मोगडा बापा, आमच्यो गरजो तुजे मुखार आमी दवरल्यात, ते आमी खालतेपणी तुज्या हातान घातल्यात, ते तूं मानून घे आमी म्हूण मागता. तेच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देवहुतोर आमी घेतला, ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावन ही जिविताचो मोगान केल्ले भेटोवणेचो. बापा, तुजे उतोर मानता, मोगान तुका जिवीत वोमता. बापा, तुजे उतोर मानता, मोगान तुका जिवीत वोमता. मोच्छा बाबा भयणीनो, मोच्छांनी तुमचें बलिदान सोर पुदिदार देवपाक मानतात असलें जावन मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितळसांव आनी सर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळसां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पुदिदारांनी सासनाच्या देवा, सोर्व काणी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणांत जिखलें आम्हा सोमेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवर स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
bowa. Usorgi tuka soy. Usorgi tuka soy. Sorves porace navieta. Sorves porace navieta. Taka zohi soy. Taka zohi soy. Usorgi tuka zohi soy. Usorgi tuka soy soy. बापा क्रॉस्त पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन ससूंक वेच्या आनी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर म्हजी तेच पुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या गुडासाक करात Bavartaco gut por gotuja. Somia Jezu tuže moronami somorongta. Tuže ponor život porami porgota. Tuža erean ami otrechta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोसडीत मुखामोड पुडेवंक फावो कर आमा सुमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुजे तिचे पोती सांगाती भाग्यवन धरून दिता आनी सोर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक Amen. जेजू स्वर्गराजाची शिकवण पुरगट्टा आसतना उत्सुर्या विस्मिताक वता आसतना हेंच उतर बरें उतर पुरगट्टा आसतना ताका जायतें अणभवूंक पडलें जायते आडकुडी जायत्यांनी ताची टिका केली पूण हो प्रवादीक ताळो हो प्रवादीक आपोवणें जेजून सदांच तो जियेलो देवाचो पूत तो आनी आमी ताची पाटलाव धरा आमकां बावतिस्मा उदेशें प्रवादीक आपोवणें मेळ्ळां देवाच्या उतराची परगटणी आमी करूंक स्वर्गीच्या राजाची परगटणी करूंक जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक आमकां सगल्यांक कृपा मागून म्हणुया गायन करून आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज्य आमकां येवो तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी
आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां घोस, आनी आमकां तळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार, दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ता चेड्यांक आमी बरवाशान ओतरेकता, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत को, आमची काकूत को. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत को, आमची काकूत को. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jésus, yo tu yo, Baba boiling betong yo, Hard santam cha, robuk yo, Jivitam che bodluk yo, Mokhar Jesus. Yo tu yo, Baba boiling betong yo, Kal santam cha, robuk yo, Jivitam che bodluk yo, Godhai tuji di tu di. Buzvon amka tuji, sotos tuzo amka ti, favotitli polaiki. जेजूची गोठाय आमकां मागुया ह्या वेळार. जोरी साक्रामेंताच्या रुपान आमच्यांनी जेजू घेवंक जायना, तरी ताका आमी उलो मारुया. जेजू ओत्मीकपणांत आमकां हाजीर जाता, आपलें आसणें आमकां नव्यान दाखोयसो करता.
आपली शक्ती आमकां दिता. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. बापा, येद्या व्हडत्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें, सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सोद्दां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सोर देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचण्यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. मारयेक आमचे मोगाल आवयक पाप साहेब फ्रांसिस्काचे मागणे. हो माये, खुणा सोडवणेची आनी बोरवाशाची कोशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांकाळ चोकचोकताय. जे पोरी तुजो बावाट गोड दवरून खुर्सा मोली जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय. पिडेस्तांचे भलायकेचे माये, तेच पोरी आमी आमकांच तुज्या हातांत घालता. मोगाल माये, आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणूय आनी तूं आमकां दितोलीस म्हूण आमकां खात्री आसा. गालिलियाच्या काना गांवांत जाल्ले पोरी हे तपासणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्यान संतोशान आनी कुशालकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां आदार दी. देवीक मोगाचे माते, बापाचे कुशेक राजी जावंक आनी जेजून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी खोस्ट घेतलें. तेच पोरी खुर्सा उदेशी पुनर्जिवनपणाक आमी पावूंक. आमेन. तुजे राखणे खाल आमी आसरो सोदतांव. देवाचे भाग्यवंत माये, आमच्या मागण्यांक परो घाली नाकाय, पूण मोहिमेवंत आनी भाग्यवंत मारये, सगळ्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. आयकल्या पुत्राच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उण्या पोसनान संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी बावार्थान सदांच कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळ दवरया. एका मोगान आनी बावार्थान सदांच कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळ दवरया.